चंद्रयान 3. चंद्रयान 3 हें भारताचें यशस्वी चंद्रिमाचें मिशन. तातूंत विक्रम नांवाचें लँडर आनी प्रज्ञान नांवाचें रोवर हांचो आस्पाव आसा आनी तातूंत 23rd August 2023 दिसा चंद्रिमाच्या दक्षीण ध्रुवा लागीं, मून सावथ पोल, पयलेच खेपे लँडींग केलें. भारतीय अंतराळ संशोधन संस्था, इस्रो, तयार केल्ल्या ह्या मिशनांत सॉफ्ट लँडींग, रोविंग क्षमता, रोविंग कॅपेबिलिटीज, आनी शास्त्रीय प्रयोग, सायंटिफीक एक्सपेरिमेंट्स, करपाचो हेतू आशिल्लो. तांच्या यशाक लागून भारत चंद्रिमाचेर देंवपी चवथो देस आनी चंद्रिमाच्या दक्षीण ध्रुवा लागीं देंवपी पयलो देस जालो. ह्या मिशनांत उश्णताय, भौतीक गुणधर्म, थर्मोफिजिकल प्रॉपर्टीज, भुंयकांप, सेस्मिसिटी, आनी प्लाझ्मा घनताय, प्लाझ्मा डेन्सिटी, हाचे विशीं म्हायती एकठांय केली. ह्या मिशनान नव्या पिळगेच्या विद्यार्थ्यांक विज्ञान, सायन्स, तंत्रज्ञान, टॅक्नोलॉजी, अभियांत्रिकी, इंजिनियरींग आनी गणीत, मॅथमॅटिक्स, ह्या मळार करियर करपाचे प्रेरणा दिल्या.